मडगांवां रामनगरी मुगाळी एक्सिडेंट जालो. 50 वर्सांचो आंतोनिया कोस्ता आक्ताक गेलो. तो शेल्डेचो. कार आनी दुचाकी मदीं हो एक्सिडेंट जालो. ताची धूव सुमित्रा कोस्ताक बरोच माल लागला. ताका हॉस्पिसियोत घाला. पोलिसांनी पंचनामा करिनासतनाच गाडी हालयली म्हूण लोक चाळवले. तांणी रस्तोय बंद केलो. आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड आनी डीवायएसपीन लोकांक समजायले. प्रकरण निवळायलें. त्यान बिश्टी मार्किंग केला आनी ती गाडी थिंगा काडल्या घराकून. हे थिंग तेंगेलें घर दिसता, थिंग व्हरून दवरल्या वयर. ती गाडी बॉडी बॉडी गाडयेन घातली आनी ती गाडी थिंगा, पूण एक्चुली ती गाडी थिंगा आसपा जाय आसली न्हू. बॉडी काडची न्हू, गाडी वचची न्हू, पण ती गाडी थिंगा आसली आनी तेजे फोटो काडपा जाय आसलो. ती गाडी कित्याक काडली, आमगे इशू तो. आनी ते बायले अजून हें केलां कांय ना, ते हिंग दाखयला पासून अरेस्ट केला तेका अजून. आमगे इशू तो, ते कित्याक वयली गाडी थिंग, कित्याक वयली गाडी, हिंग आसपा जाय आसली. आनी गाडी हिंगसान घराक व्हरपा न्हू, पयली गाडी हिंग आसून जाल्ली, हिंगसान पुलीस स्टेशनार व्हरपा आसली. पुलिसान पयली गाडी पयली घराक वयली, मागीर पुलीस स्टेशनार येयली. तो भुरगो मेलो तो कोण? तो म्हगेलो रिलेटीव. नांव कितें? तेगे नांव आतोन, आतोन डिकोस्ता. तो हांगा रावपी? तो गोळ आमगे घर शेल्डें, तिळामाळ ते. तो खंय वयतालो मडगांव? तो मारगांव हॉस्पिसियो वयतालो. तेगे चेडू हॉस्पिसियो आसा, तेका एडमीट केला. तो तेंका जेवण घेवन वयतालो हॉस्पिटलान देंपराचे. आनी चेडू आसलें तेगे, आतां काजार आसा 14 तारखेर. हाडलें तेका, एक हात हाती मार लागला, तकले मार लागला आनी पांया मार लागला तेका. आनी हॉस्पिटलान तेका एडमीट करून दिनासले. कित्याक ते कितें सांगताले, एडमीट करनाका और तें बरें आसा, तें घर व्हर म्हणून सायन मार म्हणटाले. मागीर तेका आमी सांगलां एडमीट कर म्हणून. ते खाली कितें जालें, सपोज रातीको कितें जालें, कोण खंय जावन जाल्ले आमी ते घेवन? तेका मागीर फोर्सान आमी एडमीट केलां हॉस्पिटल हॉस्पिटल. आमकां फक्त आमी एक साहेबा कडेन विचारलें, आमकां म्हण रिपोर्ट दाखय. आनी तो रिपोर्ट दाखयता आसतना तो म्हणपाक लागलो, आपणें रिपोर्ट बरयलो, फक्त तूं सायन मार म्हणपाक लागलो. आनी जेन्ना आमी सायन मार म्हणटा तेन्ना आमी सगल्यांनी ताका म्हळें, आमकां रिपोर्ट दाखय. आमी तेन्ना रिपोर्ट दाखयता तेन्ना आमी सायन मारता. तो म्हणपाक लागलो सायन मारे, आपूण दोग जाण आपल्या म्हणपाक लागलो विटनेस जाय. आमी विटनेस दाखय, विटनेस म्हणून आमी विटनेस रावताय म्हूण आमकां रिपोर्ट पयलीं दाखय. मागीर म्हणपाक लागलो रिपोर्ट दाखयत म्हणपाक लागलो, सायन मारे आनी सायन मार. आमी सायन मारनाय. मागीर म्हणपाक लागलो तुमी सायन मारनाय जाल्यार म्हणपाक लागलो आपूण, म्हणपाक लागलो वचपा एशें वचपा भायर सरलो. तेश वयता फोनाचेर, तेश वयता. आमी तेज्या फाटाफाट गेले आनी आतां तेणें सायबा सांगिल्लें आमकां सगळ्यांक, हुजीर सायब येतरी आमी म्हणलें सायबा हुजीर तूं सांग, सायबा हुजीर तूं म्हण सायबा विचारूं लाय आनी म्हणून रिपोर्ट दाखय सायबा. तो सांग, सायबा सांगत तो रिपोर्ट इनकम्प्लीट आहा, ब्लँक आहा. जाल्यार तेन्ना आमकां खंयच्या पेपराचेर सायन मार म्हणटालो? ब्लँक पेपराचेर सायन मारपाचें आमी? It is illegal act of the police and it is criminal act of the police to take the vehicle from the accident spot and it, responsibility, the action should be taken against the police. पूण मागीर लोकांनी बोवाळ करतकीर ती पुलीस स्टेशनार हा, लोकांक बोवाळ म्हणटा, मागीर पुलीस स्टेशनार वयले आसता तेणी. मागीर हो कायदो सा या, ना ना, हो कायदो सारको न्ही. अशें तर जालां पुलिसाचें जावपा जाय, नाजाल्यार पुलिसान एक्सप्लेन करपा जाय कितें केल्लें सारकें. पुलिसा जर तर एक्सप्लेनेशन आहा, पुलीस सोडोवंक शकता, नाजाल्यार पुलीस सोडोवंक शकना कितें केलें तें. तो मागीर कोणो पुलीस जावं आनी तो कोणागली गाडी जावं. कितें हो मॉब जमा जाला की सारकी पंचनामा करेक्ट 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 करेक्ट. तें हें पयलीं सावन स्टार्ट जालां. ती गाडी हाडपा, ती गाडी हाडपाक रेडी ना. स्टेटमेंट घेयला, सायन मारतलो. आमी सायन तो ब्लँक पेपराचेर दवरता, ब्लँक पेपराचेर सायन मारून लायता. हें कितें, आमी ब्लँक पेपराचेर सायन मारपाची? विशय जायना तुलो बरोबर. तेणी सारको रॉंग करून विशय केला सगळ्या पब्लिकान, नाल्यार विशय जायना. ना, हांव एश्योरन्स दिता न्ही तुमकां, हांव एश्योरन्स दिता न्ही, हांव एश्योरन्स दिता न्ही. म्हजेर विश्वास दवरा. तेगे नांव विचारा सर. डीवायएसपी. डीवायएसपी गोवेकर. So you have given assurance that he will conduct Yes, inquiry. yes. बरें, ते मातशें फॉलो अप करपाचें. पंचनामा, आयक आयक, पंचनामा तेंगे आहा तो सारको करून दी. कितें आहा तें. See that there is no मनीस यात, पंचनामा केल्या उपरांत करेक्शन करूया. केला काय पंचनामा? कितें आहा तितलें. कितें आसा तितलें सगळें. डिफिकल्टी आसल्यार म्हाका पळय, कितें आहा तें डिफिकल्टी आहा जाल्यार म्हाका पळय. One second, one second, one second. Let that he let that fellow, let that this fellow come and say that at least that he will not do this type of things in front of at least the पब्लिकान तापयता तो sir. Yes, I They take it, see, we will take action against him. We will take action against him. Tomorrow कितें जाता, this type of incident should not It should happen. not happen. It should not It happen. should not happen. It is unfair. ते मागीर कोणो जावं. It should not ते happen. मागीर कोणो जावं. It should not happen. Yes. Huh? Huh? So based on this assurance, we will disperse. आनी आनी गोश्ट, पुलिसांकूय की हे भाशेन इन्सिडंट स्टॉप जावपा जाय. Put a memo आज only for all I I do it. Huh? I do it. ना ना, ते गायले, ते गायले, ते धाडले, ते धाडले. ते ते कितें पळय ते धाडले. दवरला पळय ते. ना ना, ते मोर्गी धाडले, धाडले, धाडले. घेऊया एक ब्रेक.